देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार सिनगोगाचे अधिकारी जाईर जेजूक पळयतास ताच्या पांयांक पडता आणि मुजे दू मरणाचे तनीर पावल्या आणि तूं येवन तिका बाचाव कर अशें परतूंक लागता. आणि उपरांत 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. साबार वैजाच्या हातान पडून ती कश्टली बरें जावचे बदलाक तिने पिडा सडस करून घेतली. तिने जेजू विशांत ऐकले जेजूचे वस्तू आपडल्यार पुरो हांव गूण जातली. आणि आमी दोगांयचो भावार्थ पळयता तांची पिडा आणि तांचे मरण लौकीक रितीन ते गूण जावचे आमी पळयता. पूण मोगाच्या भाऊ भयणीनो आत्मीक रितीन आमी पळयल्यार सक्कडी आमी सिनेगोगाच्या दुयेबिरी मरणाचे तनीर आसाव आणि त्या रक्तस्रावाच्या स्त्री तिची पिडा कशें गूण जायनातली पिडा सडच आमी करनासाव आणि ती पिडा सडच जाल्यार खंडीत जावन आमी मरता. आणि मोगाच्या भाऊ भयणीनो हे मरण आणि हे पिडा जर तर आमी पळोवंक गेल्यार हे सस्नाचे मरण जावन आसा. आत्मीक रितीन आमी सस्नाच्या सस्नाक यमकोंडाक वेताव आणि त्या वाटेर आमी आसाव. सस्नाच्या मरणाचेर आसलेले आमकां सर्वांक बाचाव करूंक म्हणून जेजू क्रिस्त आयला. आणि हे एक मरण या एक पिडा सस्नाचे मरण कोणा वरवीं गूण करूंक साध्य ना. कोणाय वरवीं गूण करूंक साध्य ना. आणि आमी हे मरण कशें आयलें म्हणून पळयतना मूळ फातका वरवीं मरण आयलें आणि सगळ्या मनशा कुळाचेर तें विस्तारलें. हे मरण काडूंक जेजू ह्या संवसाराक म्हळ्यार देव मनीस जावन येता. ताच्या गाया वरवीं आणि ताच्या मरणा वरवीं आमी सगळीं बरीं जाता ताचे वयर भावार्थ दवरले वरवीं. आमची आत्म्याक लागल्ली हे फाताक म्हळ्यार पिडा आणि मरण तो कान घेता आणि तो मरता. हांवें मोरा जाय आसलें त्या कुर्सार त्या पातकाचो सांबाळ मरण आणि जेजू क्रिस्त त्या कुर्सार मेला. म्हज्या बदलाक तो मेला. हांवें जेजूचेर भावार्थ दवरले वरवीं म्हजे पाताक आणि म्हजें मरण तें गेलां आणि हांव सस्नाच्या जिविताक योग्य जाला. ही जावन आसा देवाची अपारमीत काकूळट. हे जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळ्ळें जायते मोगाच्या भाऊ भयणीनो. देवाचें उतर जेजू क्रिस्ताचेर आमकां आसा भावार्थ केवल ह्या जिविताक मात्र ह्या संवसाराच्या जिविताक मात्र जर तर आमचे थंय आसा जाल्यार आमी निर्भागी म्हणून सांगता देवाचें उतर. आमी निर्भागी भागी न्हय आमी निर्भागी म्हणून सांगता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो आज न्ही जावन आमी मागाचे कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें उतर आत्मीक रितीन सतान परगट जायचे. सिनेगोगाच्या एका न्ही जावन एक सिनेगोगाचो आमी पळयता तो अधिकारी ताच्या काळजा बरी आमचे काळीज जायचे. कित्याक म्हळ्यार ही शुभ वार्ता परगट जायना. हरी एकलो लोक मरणाच्या थंडीर आसा. आत्मीक रितीन आमी सगळीं मरणाच्या थंडीर आसा. आमी नासतात सस्नाच्या सस्नाक आमी मरणांत त्या उज्यांत आमी पडाचें पडटा. आमी सोम्या कडेन मागासय आणि प्रत्येक रितीन मोगाच्या भाऊ भयणीनो ही सताची शुभ वार्ता परगट जायचे. जर तर ही सताची शुभ वार्ता परगट जायना जाल्यार तुका सस्नाच्या जिविताक आपूण हाडलेलो जेजू, सस्नाच्या मरणांत हांव तुका राखलेलो तो जेजू, ताचेर तुवें भावार्थ दवरल्यार ताचेर त्या कुर्साचेर तुवें भावार्थ दवरल्यार तुका बादशाह जातलो तूं सासनाच्या जिविताक योग्य जातलो म्हणून असली शुभ वार्ता परगट करतले आमकां खरे मोनियारी जायचे. देखून आमी मागीचय प्रत्येक रितीन असली एक काळजाची आशा आमी एक बापोय जावन आमी एक बापोय जाल्या आत्मीक रितीन जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरा भावार्थ दवरले आमी सगळीं एक बापायच्या स्थानार आसा. बापायची आशा कितें गी म्हळ्यार कोणायनी नाश जावं नजो. कशें बापाची आशा आसली की कोणायनी नाश जावं नजो. हरी एकल्यानी सासनीक जिवी जोडीचे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा आणि देखून तो ताच्या पुताक धाडटा. आज आमी नीज जावन खरे मोनियारी जाल्यार आमची आशा इत्त जाता म्हज्या बापाची खुशी करीचे खाल्या म्हळ्यार कोणायनी नाश जावं नजो. हरी एकल्यानी आमचे हरी एकल्यानी सासनीक जिवी जोडीचे आणि दुसरो उपादेश मोगाच्या बोबीन तू जो करताय तुझ्या तसो तुझा पेल्याचो मोग कर. पयलें कितें गे म्हळ्यार
तांकां कान जेवण न्हय, तांकां गरज तांच्या आत्म्याची पिडा आनी आत्म्याचें मरण आसा तें गूण करीचें जाल्यार तांकां जेजू सरशीन हाडचें. ही खरी शुभ वार्ता तुवें परगट करचें. केवळ तांच्या कुडीक जाय जाल्लें घर तें गरजेचें गी म्हळ्यार खंडीत गरजेचें. पूण ताच्याकी चड घर आनी कितें संवसाराची कितें बरी भलायकी, कितें जेवण-गिवण हें सगळें आळवण वेता, नाश जावन वेता. पूण सासणीक जिवीत सासणाक सासणाक उरता. देखून आमी ह्या पासत वावरी जाय. आमेन.